फादर सेंटिनल फेस्ट मास जाल्ले आहा, तुमकां कितें सांगता दिसता? म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आयज आमी आमच्या कपेलान सांत आंतोनीच्या कपेलान गोवा पेयल्ल्या आनी सांत आंतोनीची देवाची परब समरमल्या आनीक जायतो लोक ह्या कपेलान येता. 13 दिसांची आमची तयारी जाल्या आनी साबार लोक येवन हांगा मागणी करता, विनवणी करता. आयज आमची परब जाल्या आनी परबे सुमल्यार आमी एक विशय काडलो, तो म्हणल्यार पयले सदांच राज देवाचें, मागीर सगळें मेळटलें. आमचो ब्रीद कसो आयच्या दिसाचो मनान धरून आमचो संदेश तोच. सांत आंतोनीन पयलें देवाचें राज सोडलें, सगळें सोडून दिलें आनी देवाच्या राजाक पुरतो आनी आयतो जालो. आमकांय तो तीच देख शिकयता. आमी जाय तें कितें मागता, पूण आमी पयलें देवाचें राज सोदल्यार चड बरें. जेजू म्हणटा पयलें सोद देवाचें राज, उपरांत तुका सगळें मेळटलें. आमी सांत आंतोनीची मुजत मागता आनी आमी आवडयता. आमकांय तसलीच कृपा मेळूं, आमी देवाचें राज पयलें पुरगटूं आनी देवाच्या राजाचे बरें बरें प्रसंगार जावं. सांत आंतोनीचीच मुजत आमकां सगळ्यांक मेळूं हें आमचें आवड. थँक्यू.